म्हादय नदीचे हे विशिष्ट प्रकरण जे आसा त्या संदर्भात माझे सर्विसीस एज लॉयर म्हणून हांव गोवा सरकाराक ऑफर करता आणि ह्या संदर्भातली माझी फी कितें आसतली साहजिकच हो प्रश्न सगळ्यांक पडटलो। एक नया पैसा कितले म्हयने कितलेही वर्सां खंयच्याय कोर्टान केस चालू, ट्रायब्युनलचेर केस आसूं दे किंवा हायकोर्टान आसूं दे किंवा सुप्रीम कोर्टात आसूं दे किंवा आनी खंय आसूं दे, ज्या ज्या ठिकाणी कायदा सल्लागाराची गरज भासतली सरकाराक गोवा सरकाराक त्या ठिकाणी हांव फक्त एक नवो पैसो घेवन तो सुद्धा एकाच वेळा एक नया पैसा ही म्हजी फी इतले घेवन हांव हें काम करची म्हजी तयारी गोवा सरकाराक हांव कळयतां। अशा स्वरूपाची पत्रां दोन्ही मुख्यमंत्री आणि वॉटर रिसोर्सेस मिनिस्टर ह्या दोगांयकय हांवें धाडची तयारी केल्ली आसा। आतापर्यंत कोट्यावधी रुपये वकिलांचेर भारत सरकारान गोवा सरकारान खर्च केले, परंतु आमकां ज्या प्रकारे न्याय मेळपाक जाय तो मेळूंक ना। ही नदी आमकां महत्वाची कशी, दुसरे ही बंद हे जे उदक जर त्या सायडीक जर घेवन गेले पळवून जर मलप्रभा नदीन जर घेवन गेले कर्नाटक सरकार तर त्याचे दुष्परिणाम गोंयच्या भवितव्याचेर कितें जातले आणि त्याच बरोबर जे उदक आजपर्यंत आमच्याकडे व्हांवता त्या उदकाचो जास्तीत जास्त बरो वापर गोवा सरकारान कसो करचो ह्या संदर्भात एक मास्टर प्लॅन तयार करचो अशा स्वरूपाचो ठराव ताचो मसुदो हांव सगळ्या पंचायतींक धाडटा। पंचायतींनी आपल्यो खास ग्रामसभा आफोवच्यो आणि तातडीन ह्या महिन्या भितर नव्या वर्षाच्या 1 जानेवारी महिन्यात हे काम सगळ्या गोंयच्या पंचायतींनी जिल्हा परिषदांनी नगरपालिकांनी करचे अशी कळकळीची विनंती करता। आता आगामी अधिवेशन जे आसा या आगामी अधिवेशनात तुम्ही एकमुखी ठराव पास करात आणि त्या ठरावात संपूर्ण गोव्याचे मत जे आसा ह्या नदी संदर्भातले आणि जी अरेरावी कर्नाटक सरकार करता तिका विरोध करणारे भारत सरकार आज जोपर्यंत जे बोट चेपे धोरण जे आजपर्यंत अवलंबला ते कसे गोव्याक मारक आसा हे सांगणारे विशद करणारो ठराव आमच्या ह्या विधानसभेत पास जावचो। तर इतर जे सगळे जे खासदार आसात महाराष्ट्रातले आसात, तामिळनाडूचे आसात, इतर ठिकाणचे आसात त्या सगळ्यांची मदत आम्ही घेऊया आणि लोकसभेत अशाच प्रकारचो ठराव पास करून अशाच प्रकारची विनंती वजा रेझोल्युशन्स पास करून भारत सरकारचे दडपण हाडचो प्रयत्न आम्ही करपाक जाय। त्यासाठी एक मोठ्या लढ्याची ही सुरुवात आसा